If you turn to the 7th chapter of Matthew, आणि मातव्याचे 7व्या अवयस्वाच्या नोंदवर मारीत जाल्यार 7th chapter of Matthew, मातव्याच्या 7व्या अवयस्वाच्या नोंदवर मारीत जाल्यार 17 and 18. आणि वोड 17 आणि 18. Even so, every good tree bringeth forth good fruit, त्याच भाशेन बोरी झाडां बोरी फळां दिता but a corrupt tree आणि एक वायट झाड bringeth forth evil fruit. वायट फळां दिता. A good tree cannot bring forth evil fruit. बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवंक नजो. Neither can a corrupt tree bring forth good fruit. न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान See, बोरी many फळां people दिवंक think- जावजो. I have sown my wild oats. आनी जायते जाण अशें म्हणटात आमी तें वायट Now केलां. I am going to marry this very nice girl. आतां एका बऱ्या चेडवाशी हांव काजार जातलो I want her to be a virgin whom I marry. आनी एक ती हांव कुंवार आसूंक जाय जेन्ना कोणा कोणा You काजार are an जाता. adulterer. तूं एक पोजोडपण You जिवीत have deflowered so many. आनी तुवें कितल्या लोकांचें जिवीत फुडार केलाय. And now when it comes to your marriage, आनी तुजें काजारी जिवीत आतां तेन्ना you say, I want a virgin. आनी तुका एक आंकवार वस्तुरी तुका जाय. My dear people, म्हज्या इश्टानो there are too many people like this. आनी जायते लोक आयज अशे जियेतात. A corrupt tree cannot bring forth good fruit. आनी एक वायट झाड बरें फळ ताच्यान दिवंक जावचें ना. Yes, वय you're a corrupt tree, तूं एक वायट झाड and when the time of your marriage comes, आनी जेन्ना तुजें काजराचो वेळ You येता say, तूं म्हणटा oh, I want a happy family. आनी म्हाका बरी एक फामील I जाय want to make my bride happy. आनी म्हजे व्हंकलेक खोशाल करूंक And जाय I want a beautiful family. आनी एक सोबीत फामील म्हाका जाय. But what are you taking into your marriage? पूण तुज्या काजारी जिवितांत तूं कितें You're वत्ताय. taking your sins. तूं तुजें पातकां घेवन वयताय You're taking the sins of your youth. आनी तुजे तरणाटेपणाची पातकांक And वत्ताय you want to throw that heritage into the bosom of your children. आनी ते भुरग्यांच्या कुशान पासून तूं तें दिवंक सोदताय. And then you say, this boy is a bad boy. आनी तूं मागीर म्हणटाय हो भुरगो वायट म्हणून. Oh, this girl is a bad हें girl. चेडूं वायट म्हणटाय तूं. I don't know how she was born in our family. हांव नको कशें जल्मलां आमच्या फामिलींत हें. No, my friend. ना म्हज्या इश्टा. You are a corrupt tree. तूंच पयलो वायट झाड जावन And you आसा have brought forth corrupt fruit. आनी तुवें ती फळां पासून वायट And हाडल्या when you see the fruit, आनी जेन्ना तूं तें फळ आतां पळयताय oh, you begin to shed tears. आनी तूं आतां रडोंक पडलाय You say, there is no peace in my आनी family. तूं म्हणटाय शांती ना म्हज्या I फामिलींत. always thought I would enjoy my family. हांव सदां चिंतालो म्हजे फामिली जिवीत बरें But I'm आसतलें unable to enjoy my पूण family. म्हजे फामिलींत म्हाका खुशालकाय मेळना. Nothing but sickness and trouble. कांयच ना दुयेंस आनी कोश्टूच आसा. Yes, my friend. वय म्हज्या इश्टा. The Lord Jesus said, जेजू क्रिस्तान म्हणला by their fruit ye shall know them. तांची फळां पळोवन तुमकां तांची वळख जातली. So many of you have come from distant places, आनी जायते कडच्यान तुमी हांगासर आयल्यांत. and I do not want you to take back with you that corrupt tree. आनी म्हाका नाका तुमी तें वायट झाड हांगासर घेवन गेलेलें. I want you to take from here a new person, a new faculty to bring forth good fruit. आनी म्हाका जाय तुमी एक नवें फळ एक नवें झाड बरें हाडटा तसलें फळ. So, आनी what do we see here? आमी हांगासर कितें पळयता. A tree which deserves to be plucked up
by the roots. आनीक असलें झाड ते मुळांतल्यान ताका उमटूंक जाय. There are spots in your face, आनीक तुजे भितर कसली तरी खतां आसा, clouds that are without water, आनीक खुंपां उदक नासलेलीं, carried about the winds, आनी बेश्टी वाऱ्यान भोंवता, trees whose fruit withereth, आनीक झाडां ताची फळां पडटात, without fruit, आनी फळां ना, twice dead, आनी मरोन गेल्या, plucked up by the root. आनीक मुळांतल्यान ती उमटूची. My dear friend, म्हज्या इश्टानो, God says, देव म्हणटा, I cannot see this wicked tree. आनीक म्हज्यान हें नश्ट झाड पळोवंक जायना, Pluck it up. आनीक ताका मुळांतल्यान उमटियात, The axe is laid आनी कुराड आतां थिंगासर at आसा, the root of every tree, आनीक तसल्या झाडाच्या मुळांचेर, that every tree that bringeth not fruit, good fruit, should be hewn down आनी जीं सगलीं झाडां ती बरीं फळां हाडना तांकां कातून and उडोवची, cast into the fire. आनीक ते उज्यांत लासची. My dear friend, म्हज्या इश्टानो, look at our fruit. आमचे फळांची नजर मारा, Look at our offices. आमच्या ऑफिसांनी नजर मारात, Can you show me one office in this neighborhood आनीक ह्या सुवातेर खंयचें एक तर ऑफिस दाखयात where no corrupt practice takes place? खंय करप्शन थिंगा चलना पळय तसलें ऑफिस, No bribery prevails or exists. आनीक थिंगा रिश्वत घेयना पळय तसलें म्हाका ऑफिस दाखयात. Can you show me one leader or high up in the government आनी एक व्हडलो फुडारी तो सरकाराचे पोरले पदवीर आसा with clean hands आनी ताचे हात नितळ आसा पळय तसलो, and a pure heart? आनी एक नितळ काळजाचो, You know, without clean hands, आनी नितळ हात you're नासतना only going to destroy the country. ह्यो देशाचो तूं इबाडूच कोत्तलो, You're going to destroy the poor. आनीक लोकांक तूं काबार कोत्तलो, Cannot serve with unclean hands. आनी तुज्यान सेवा करूंक जायना तुजे हात मेळे आसतना. My dear friends, म्हज्या इश्टानो, look at our fruit. आमचे फळाचे नदर मार, After all, who works in these offices? आनी कोण वावर कोत्ता ह्या ऑफिसांनी? Our sons and our daughters. आमचे पूत आनी धुवो, Our uncles and our aunts. आमचे अंकल आनी आमचे आंटी थिंगा आसात. If our offices are corrupt, आमचे ऑफिसां सोर खराब they जाल्या are only the fruit of our family. आनी तें फळ जावन आसा आमचे फॅमिलीचेंच. Make the tree good, and its fruit will be good. तें झाड सारकें कोर आनी तेजी फळांय सारकीं जातलीं. What a sad sight we see. आनी कितें आमी देखतात एकदम दुखेस्त. All right, these meetings are for 5-6 days. ह्यो सगळ्यो सभा 4-5 दिसां But पासत. what about the other days of the year? आनी मागीर उरलेल्या दिसांनी तुमी कशें जियेता? 360 days. 365 दीस. What about those days? आनी त्या दिसांनी तुमी कशें जियेता? Are you winning souls? तुमी जे ओकमे Or are you जितात? saying the lights are not on, the microphone is out of order? लायट सारकें ना आनी मायक्रोफोन सारकें ना जे तुमी म्हणटा. Nobody will listen to me. कोण म्हाजें आयकोचें ना? Or give, I don't know what you're doing. नको तुमी कितें कोत्तात. But let me tell you this. पूण हांव तुमकां सांगूंक सोदता, In season and out of season, आनी जे खंयचोय म्हयनो the आसूं, Lord helps me to preach His word. देव म्हाका आदार कोत्ता तें बरें उतर सांगोंक. People say, Christmas time, sir. लोक म्हणटा क्रिस्मसाच्या So वेळाचेर nobody will come for revival meeting. ना जाल्यार रिवायवल मिटिंगाक कोण येना. If you go to some area, आनी तूं एका सुवातेर वचत जाल्यार oh, not at the end of the month, sir. म्हयन्याच्या निमाणे दिसांनी Nobody न्हू. has money. कोणा कोणे पयशे ना. And therefore, you can't have meetings at the end of the month. म्हयनो काबार जाता तेन्ना आमी मिटिंगे करचे न्हू. Have them in the first week. पयल्या त्या सुमारान करचे. My dear friends, म्हजे इश्टानो, generally I give the end of the month for my meeting. आनीक म्हाजो म्हयनोचो निमाणो वेळ हांव दितात त्या मिटिंगे पासत. Yes. वय, Who should run our meeting? कोणेन आमचे मिटिंगे फुडें वच्च्यो? Not money. पयशान न्हू. Not moneyed people.
आनी पयशे आसात तसले लोक न्हय. But पूण the Lord must run our meeting. जेजू क्रिस्तान आमचे मिटिंगे मुखार The वच्यो. gospel, has it no other feet? आनी जे शुभ वर्तमानाक आनी पांय ना काय? Only rupee feet? पयशांचेच तांकां पांय आसात काय? You know what I tell people? लोकांक हांव कितें म्हणटा तुमी Even जाणा? if you bring 10 million, 1 crore, 1 करोड रुपया पासून तुमी take अडीच it जाल्यार home. तें तुवें घरा व्हर. We don't want it. God doesn't want it. आमकां नाका, देवाकूय तें नाका. God wants a broken spirit. देवाक जाय एक मोडलेलें काळीज. That's true. हें सोत. Because कित्याक? this is the God of holiness. कित्याक हो पवित्रपणाचो देव. He does not want you to come before Him with your gold, your hatred, your adultery. आनी ताका नाका तुजें भांगार घेवन येयला, तुजें दुवेसपण आनी तुजें तें अडल्टरी घेवन. ना. He says, cleanse your hands, you sinner. आनी तुजे हात मेळे आसा पळय ते पातकी नितळ कर. Purify your hearts, you double-minded. तुजें काळीज तूं नितळ कर दोन मनाचो. Who has required this at your hands? That you should tread my courts. आनी कोणें तुका आपयला तूं म्हज्या ह्या स्वातेचेर येवचें आनी थिंगा मेळें करूंक. I will not smell at your feasts. आनीक तुजी ती फेस्तां म्हाका ती आवडनात. Take away the noise of your viols. आनी ते सगळे बोबो आसा पळय तो बोबो काडून उडय. I don't want to hear your songs and your bhajans. आनी तुमची भजनां आनी ती गितां म्हाका आयकोंक नाका. That is the living God, हो तो आसा दिवो देव. God of truth, स्वताचो देव God of holiness, आनी पवित्रपणाचो देव. God who says, woe unto you. You have got hatred in your heart like Cain. आनी केना भाशेन तूं दुवेस कोत्ताय तुजे शिराप येतलो. My dear friends, म्हजे इश्टाणो. then the Bible mentions Balaam here. आनी थिंगा सोरस म्हणटा बालाम आयकोता. What does the Bible say? आनी पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? Balaam who ran after unrighteous money. आनी बालाम म्हणटा पळय तो प्रमाणीक ना तसल्या दुडवा फाटल्यान धांवन गेलो. Greedily ran after reward. आनीक तो आपल्याची आशा बागोवंक Do गेलो. you see this, friends? तुमी पळयला काय इश्टानो? Lies. फोटींग पॉन. Lies in the register. रजिस्टराचेर फोटी बरयता. Lies in the birth certificate. बर्थ सर्टिफिकेटचेर फोटी आसात. For a little money, थोडे दुडवांक लागोन. you will sell your soul. आनी तुमचे ओत्मे विकून You उडयता. will sell the soul of your son. आनी तुजे पुताचे पासून ओत्मे विकल्या. Balaam, सारको बालाम जालाय. who ran greedily after reward. आनीक ते इनामा फाटल्यान तो आशेन धांवलो. What kind of man are you? कसलो मनीस जावन आसाय तूं? A cloud that brings no rain. हांव एक कूप जे पावस आडिना तसलो. You know, I feel very sad. म्हाका तुम दूख भोगता. Somebody from the neighboring district told me आनीक शेजाऱ्याच्या वाटेल्यान कोणें म्हाका अशें म्हटलें. that in the recent cyclone, आनी जेन्ना तो पाटींचो सायक्लोन येयलो पळय तेन्ना the farmers lost everything, their whole harvest. शेतकामत्यांनी सगळें तांचें रोयलेलें तें सगळें विबाड जालें. My, I cannot bear. आनी म्हाजें तें सोसूंक जावंक ना. What labor goes in, कितलो वावर वयता what inputs go in. आनी कितलो वेळ थिंगा वयता. Oh, how much is invested in that crop. कितलें थिंगा सो दिल्लें आसता तें फळेवच्याक. All of it. आनी तें सगळें. Listen, my dear friends. आयकात म्हज्या इश्टाणो. When the Lord Jesus Christ is with you, जेजू क्रिस्त सोमी तुज्या बरोबर आसा तेन्ना there will be a blessing in your basket. There will be a blessing in your barn. आनीक तुज्या त्या सगळ्या वावराचेर आशिर्वाद आसतलो. There will be a blessing in the grain
which you sow. आणि तूं बियो घालतात पळय त्या बियांचेर ताजो आशिर्वाद आसतलो. You will not be a fruitless vine. आनीक फळ ना तसलें तूं एक दाखवेल जावची ना. That is not pleasing to God. आनी अशें देवाक तें आवडोना. What kind of feet has the gospel? The gospel is a gospel of love. कसले पांय दिल्ले आसा तुमी शूर वर्तमानाक तो मोगाचो. And if there is no love, आनी तुमी मोग ना you जाल्यार want to run the gospel on money? आनीक तूं दुडवांचेर तुजें तो शूर वर्तमान हाडूंक सोदताय. That won't work. तशें चलचें ना. The gospel only runs out of compassion, out of love. शुभ वर्तमान फकत काकलुतीन आनी मोगान उगडावं When you वचोंक have जाय. tears for sinners, आनीक पातकां पासो जेन्ना तूं दुखांक वयताय when you say, I must lift Delhi, आनी तूं दिल्लीक वयर उबारूंक I सोदताय must see a transformation in Nepal, आनी नेपालान तिंगा बदल हाडूंक सोदताय. we must penetrate China, आमी चायनेन भितर सरोंक we जाय must reach the ungodly Europe. आनीक युरोपान प्रमाणीकपणां थिंगा वचोंक जाय. My dear friends, म्हज्या the इश्टानो gospel flows with love. आनीक शुभ वर्तमान मोगान मुखार The वयता. fruit of the Spirit आनीक आत्म्याचें is जें फळ love, joy. मोग खुशालकाय No, ना if they are not there, तें ना जाल्यार love, joy, peace are not there, आनी मोग शांती तो थिंगासर ना then how can जाल्यार you run the gospel? आनीक तो शुभ वर्तमान मुखार कसो वयतलो ना. That is why तेका people लागोन talk about money, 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 money. लोक उलयता दुडू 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 दुडवांचें उलयता. Listen. आयकात. I don't care if you brought 10 crores here, 100 million. आनी 10 करोड पासून हाडली जाल्यार म्हाका ताची पर्वा ना. Take it home. ते व्हर घरा व्हर. The gospel runs on love. देवाचें शुभ वर्तमान मोगाचेर मुखार वयता. My dear friends, म्हज्या इश्टानो all of us have to leave a blessing when we die. आनी जेन्ना आमी मोत्ता पळय तेन्ना आमी एक बेसांव फाटीं दवरून वचोंक जाय. Now I see too many people dying without leaving enduring fruit. आनीक जायते लोक मोत्ता आयज हांव पळयता कांयच थिंगासर फळ उरोना. I don't know whether they're busy gathering some money for their children. हांव नोको तें फकत वावरान लागला पयशे एकठांय करून आपल्या I भुरग्यां don't पासत. know what hinders them from leaving an enduring blessing before they leave this world. आनीक ह्यो संवसार काबार जावचे आदी आनी तांचें जिवीत काबार जावचे आदी तांकां एक बेसांव दवरपाक तेंचे लागीं घडोवना. But when I see Jacob dying, पूण हांव जेन्ना जेकोबाचे नदर मारता तो मारता तेन्ना 49th verse, आनी उत्पत्तीचे 40 आनी 9 49th chapter Ani- of Genesis, आनी उत्पत्तीचे 40 आनी 9 Jacob called unto him his son आनी जेकोबान आपल्या पुतांक आपल्याशी आपयता and said, gather yourself together, आनी तुमी सगळे हांगासर एकठांय जायात that I may tell you that which shall befall you in the last day. आनी हांव तुमकां तें सांगूंक सोदता जें निमाण्या दिसांनी तुमचेर तें घडोवन येतलें. You know, ऐकात. Jacob was a deceiver who tried for the greater part of his life almost to manipulate the future. आनीक एक जेकोब फोटयता पळय तसलो आसलेलो आपल्याच्या आदल्या जिवितान आनी तें सगळें बदलून करूंक सोदतालो ताजो फुडार. But after he met the Lord at Peniel, आनी पेनियेलाक जेन्ना देवाची भेट ताका God जाता gave him a new name आनी ताका एक नवें नांव मेवता. as a prince with God. You have power with God.
as a prince have you prevailed. आणि एक खूर देवाचो पवित्र आणि तुका आता म्हणटले Listen, ऐकात friends. ऐकात म्हणजे इश्टानो Prevailing in the presence of God. देवाच्या हाजीरपणात तूं उत्तलोय Prevailing in prayer. आणि मागण्यान तूं You उत्तलोय know, when we used to have meetings, तुम्ही जाणा जेन्ना आमी मिटींग करतना I would go to my father. हांव म्हज्या बापायशी हांव वयतालो I was a very young fellow. तेन्ना तो नाटो I would say, हांव अशें म्हणटालो Daddy, डॅडी no revival yet. अजून पासून जागृती जावंक ना The people are still hurt. आणि तांची काळजां अजून निबोर आसा We shall extend this meeting आणि हे मिटींग आमी वाडोवया and we will fast and pray आमी उपवास करूया आनी मागणी करूया till there is a sweep through by the Holy Spirit. आनी पवित्र आत्म्याचो थिंगासो तांकां अनुभव मेळटा ते मेरेंत See, my daddy had commitments, माझ्या डॅडीचे जायते आनी कमिटमेंट आसलेले but पूण I didn't like to leave a place आनी म्हाका ती सुवात सोडूंक सोदिनाहलो until जे मेरेन all the people were broken. सगळीं मनशां तांची काळजां तुट्टा ते मेरेन At the cross of Jesus, जेजू क्रिस्ताच्या खुर्साशी I येवंक would जाय say, let's prevail in prayer. हांव म्हणटालो आमी मागण्यांत आनी मुखार वसया Jacob learned such prayer, जेकबान असली मागणी prayer केली with which he could wrestle with God all night. आनीक मागणी आख्खी रात तो देवा बरोबर झुजतालो And he tells his son, आनी तो तांच्या पुतांक I म्हणटा will tell you what he told Joseph. हांव जोसेफाक कितें म्हणलां पळय तें तुका सांगता 22nd verse. आनीक 22 वर्त आनी जोसेफाक ताणें कितें म्हणलें तें हांव तुका सांगूंक सोदतां 22nd verse. आनी 22वी ओड Joseph is a fruitful bough. आनीक जोसेफ तो एक फलादीक Even जातलो a fruitful bough by a well, आनीक तो एक फलादीक जावन आसा एका बांय whose कोणे branches run over the wall. आनीक ताजे ते सगळीं फांटे ते वणटीचेर Joseph. आसतले Is a fruitful bough. आनीक तो एक फलादीक दाखवेल My dear friend, म्हज्या इश्टानो will you tell your children something like this? तुज्या भुरग्यांचेर तूं अशें कितें तरी बरें म्हणटलें काय Son, पुता I prevailed with God in prayer. हांव मागण्यांत रावलो देवा बरोबर I'll shed my old nature. हांवें म्हाजें आदलें सगळें स्वयं काबार The केलें Lord gave me, in fact, a new name. खरेंच म्हणल्यार देवान म्हाका एक नवें नांव ताणें दिलें And I know that you will be a fruitful bough. आनी हांव जाणा तूं एक बरी फलादीक दाखवेल My जातलो father said to me म्हज्या बापायन म्हाका अशें म्हणलें words which I could not believe. आनी उतरां जी म्हाज्यान स्वत मानूंक He जायना put both his hands ताणें दोनी हात म्हाजेर दवरले upon me. म्हजेर ताणें दवरले For the first time, आनी पयलेच फावटी I was going to a big campaign. आनी एक व्हडले कॅम्पेन Alone मिटिंगान हांव without एकलोच थिंगासोर वचपाक आसलोलो He was very sick, तो एकदम दुयेंत आहलो very close to heaven. आनीक स्वर्गाक लागीं But पावलो he put his hands, ताणें ताजे हात म्हजेर दवरले prayed for me. मागणें केलें He told me, ताणें अशें म्हणलें God will use you more than he used me. देव तुका उजार करतलो म्हाका उजार केला ताजे कडेन सुबेज I could hardly believe those words. म्हाका तें स्वत मानूंक जायनासलें Because my father walked very close to God. कित्याक म्हजो बापूय देवाशी लागीं सारको चलतालो My dear mother, म्हज्या आवयन my dear father, आनी म्हज्या बापायनी I do not know what you're going to tell हांव नोको तुमी कितें म्हणटली पळय ती your children. तुमच्या भुरग्यांक My son, म्हज्या पुता I have prayed for you.
हांवें तुज्या पासत मागणें केलां I do not leave any heritage of uncleanness for you. आनी कसलें मेळेपणाचें दायज हांव तुका दवरिना. I leave for you a heavenly inheritance. आनीक स्वर्गीचें दायज हांव तुका दवरता. God will make you a fruitful buff. आनीक देव तुका फळां दीक दाखवेल कोत्तलो. My dear friends, म्हज्या इश्टानो, this is God's purpose. आनी हें जावन आसता देवाचो आवडो. You have not chosen me, तुवें म्हाका वेचूंक ना, but I have, हांवें तुका. that you should go and bring forth, आनी तुका वेचला आनी तूं मुखार वचोन and that your fruit should remain. आनी फळां दीक जावन तें उरोंक. That whatsoever you ask, आनी तूं कितें मागताय पळय तितलें may be given to you, I will give it to you. आनी तें हांव तुका दितलो. Yes, वय, whatsoever you ask. तूं कितेंय मागत जाल्यार What fruit? कसलें फळ What abiding fruit? आनी हें उत्ता पळय तसलें फळ. And that fruit should come out of you. आनी असलें फळ तुजे भितरल्यान तें येवचें.